येवकार हांव समृता खणगांवकर. सुरेख पळयाचे हेडलायन्स. म्हापशा पेडे इंडोर स्टेडियमांतले कोसाळे फॉल सिलिंग. हालींच ह्या स्टेडियमांतले केल्ले रिनोव्हेशन, पूण हाची गत जाली कला अकादमी वरवीं. म्हापसा मार्केटात उटंगराच्या पावसाक लागून भुईगत वीज लायनीचे जाले बरेच लुकसाण. ह्या घडणुकेत एका मनशाक विजेचो बसलो धपको. आतां लागीं पावल्यात चवथ. म्हापसा बाजारात जाता गर्दी. लोकांच्या जिवाकडेन चल्ला खेळ. नागरी पुरवण आनी लीगल मेट्रोलॉजी खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी व्हड कारवाय करून सालिगांव बेकायदेशीर एलपीजी स्टोरेज युनिटाचेर धाड घालून विविध प्रकाराचे 164 सिलिंडर केले जप्त. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. म्हापशा पेडे इंडोर स्टेडियमांतले फॉल सिलिंग कोसळ्ळा. हालींच ह्या स्टेडियमाचें रिनोव्हेशन केल्लें. हाची गत कला अकादमी वरवीं जाल्ल्या म्हणपाक अतिताय जावची ना. पळयात पुराय बातमी. जेन्ना स्टेडियमाचें रेनोव्हेशन केलें त्या वेळार एस्टिमेट काडिल्लो. हाचेर खर चवकशी जावपाक जाय. जर हातून कंत्राटदाराची चूक आसल्यार ताच्याच पयशांतल्यान काम करून दिवपाक लावचें. कोट्यांनी पयशांची नासाडी जाल्या. हाचेर संबंधितांनी दखल घेवपाकच जाय. हळडणच्या आमदारान टिका केल्या. So this was done basically during the national games. This ceiling with all ACs were redone during the national games, and but the windows and all were as it is, as of before the national games. Only it was given a what we call a wallpaper type of a thing, so no one could see the inner part of it during the national games. So now today in the afternoon this has collapsed, and you can see all the water coming in from the windows and it is leaking out here. The floors are also wet. म्हाका शॉक दिसले की आता नॅशनल गेम्स म्हणलो इतले व्हडलो लेवल आनी इतले व्हडल्या लेवला आमी जाणात ते हाय लेवलाक बरे पयशे मोडटात आनी पयशे मोडपाक हांव जनरली ओपोज करना केन्ना कित्याक यू स्पेंड वेल टू गेट गूड रिजल्ट. पूण एश को पयशे मोडले आनी सगळ्याक इतले बेगीन सगळा देंवतात बुडवले पयशे हायले कमिशन हायले आनी काम जालें तें तुमकां दिसता. हेजे आतां हांव डिमांड करतलो की इन्क्वायरी कर म्हण आनी बेगीन ते बेगीन सगळें रिस्टोर करपाचें. कित्याक इन्क्वायरी इज वन पार्ट ऑफ इट. दे कॅन टेक स्टॉक, दे कॅन ऑलवेज कंडक्ट दीस इन्स्पेक्शन्स एंड टेक द एस्टिमेट्स एंड डू द एंटायर थिंग अगेन. इफ इट इज द फॉल्ट ऑफ द कॉन्ट्रॅक्टर, डू इट एट द कॉस्ट ऑफ द कॉन्ट्रॅक्टर, रिकवर इट फ्रॉम हिम. इफ इट इज नॉट द फॉल्ट ऑफ द कॉन्ट्रॅक्टर, find out who it is and find out where money has gone. ॲडव्होकेट कार्लोस फेरेरा हांणी हे घडणुकेविशीं सरकारा कडेन जपसालदारकी मागपाची मागणी केल्या. हे परिस्थितीची चवकशी करून ती परतून सुरू करची अशी मागणी ताणें केल्या. चवकशी गरजेची आसा. ते परिस्थितीचें मूल्यांकन करूंक शकता, अदमास तयार करूंक शकतात आनी पुराय रचणूक परतून करूंक शकतात. कंत्राटदाराची चूक आसल्यार ताच्याच खर्चान काम करचें आनी निधी वसूल करचो. दोष हेर कडेन आसल्यार जपसालदार कोण आनी पयशे खंय गेले ते सोदून काडात. कार्लोस फेरेरान सांगले. We need accountability. This is people's money and children come here, people come here, sports enthusiasts, sports lovers come here, parents come here, and this is going to be something dangerous. कोणाचे पडलो जाल्यार कितें जावपाचें. You can't get up only केन्ना पडले आनी कोण मेलो तेन्ना. You have to see this also time to time. फुडें गेलो तेन्ना हांवें पळयलें तें पासून कुडके भायर सोदतात थिंगाचे. सो दीस इज नॉट समथींग वीच इज वेरी गूड एंड थिंग्स आर फॉलिंग. आतां हांवें पासून झोनेल पासून चोयलां. झोनलाचे एश कोन्न टेप मारला आनी एक ऑपरेशन थिएटर अशें दिसता थिंगा आनी ते सायडीन पासून उदक लिकींग येता. पावसाचें उदक भितर येता म्हणल्यार तूं आनी चोय केसो नॅशनल लेवल ऑर इंटरनॅशनल लेवल आमचें हें आतां स्टेडियम जालो आहा हिंगा. Total cost was something roughly about 60 odd crores, and the quality of that work. कालच्या दिसा आमच्या आल्दोनचे आमदार ते सायटीचे पावलेले रूफ जे पडटा. It shows substandard work that has been done within few years. हे इन्फ्रास्ट्रक्चर जेन्ना हेची गॅरंटी कोण घेता, त्या कॉन्ट्रॅक्टराची जबाबदारी कोण घेता, who have to be basically blacklisted. हे चल्ला ते सगळे बिकॉज ऑफ द कमिशन्स. हे चल्ला सगळे सबस्टँडर्ड वर्क. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी मुझेफ शेख.
सोमारा राती कडेन म्हापसा मार्केटात शकुंतला पुतळ्या लागसार उटंगराच्या पावसाक लागून भुंयगत वीज लायनीचे बरेच लुकसाण जाले। या घडणुकेत एका मनशाक विजेचो धपको लेगीत बसलो। पळयात पुराय बातमी। सोमारा राती कडेन म्हापसा मार्केटात शकुंतला पुतळ्या लागसार पावसाक लागून भुंयगत वीज लायनीचे लुकसाण जाले। या घडणुकेत एका मनशाक विजेचो धपको लेगीत बसलो। उपरांत वीज खात्यान बाजारातली वीज पुरवण खंडीत केली। राती 8 वरांच्या सुमाराक शकुंतला पुतळ्या कुशीक आशिल्ल्या एका दुकानात वचप्याक विजेचो धपको बसलो। लागसरच्या दुकानदारांनी ताकतिकेन वीज खात्याक कळयले। मार्केटान एक कोणाक तरी एका शॉक येयलो। तेच्या नंतर मागीर इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाक फोन आपयलेलो। वेपाऱ्याकूच तो फोन येयलो। तेच्या नंतर काल तो व्हिडिओ तुमी पळयला सगळ्यांनी आनी व्हिडिओ काल एक प्रश्न पडटा की आतां पळय येदो व्हडलो कॉन्ट्रॅक्ट जेन्ना गव्हर्मेंट दिता मार्केटाक आनी कोकण म्हापसा शहराक तेन्ना तो इंजिनियर किंवा तो म्हणजे जे कोणें तो प्लॅन कोणें पास केला कोणें हें केला म्हाका तरी दिसता एज अ अध्यक्ष की हेजेर सारकी थोरो इन्क्वायरी जावंक जाय। कित्याक हे आयज हे जनतेच्या जिवा कडेन हो खेळ चालू आसा। हे आतां चवथेक आमचे 8 दीस उरल्या आनी काल आतां गणपतीच आमकां पावलो म्हणूया आमी की काल हे नजरेक येयले म्हणून आनी जेन्ना जर सपोज हो व्हडलो आसा तेन्ना हो बाजार भरलेलो आनी त्या टायमार जर हे अशें कितें जाल्लें जाल्यार आमकां कितके जाणांचो जीव वयतलो आसलो हें कळना। बरोबर सामकें वायट दिसता। आनी हे जे कितें आतां जे एडमिनिस्ट्रेशनान आनी हितून जे चल्लां पळय सद्या तें न्हू सारकें म्हाका हें जाता म्हणजे आतां कितें कसो उलोवचो आनी कितें करचो। तो एक ऑफिसर आसलो तो म्हणटालो कितें ती हे घातला मागीर म्हणलो तो JCBचे म्हणलो वयर हे काडले। एक्चुली कशें आहा JCB पयलीं घातलेली तेच्या नंतर मागीर ते हे केला अंडरग्रावंड केबलिंग घातला मागीर ती माती घातल्या। आतां हांव कितें म्हणटा तेन्ना कोणाक व्हडलो कॉन्ट्रॅक्ट दिता पळय तेणें रस्तो फोडलो तो बी केन्ना फोडलो तेणें रातचो फोडलो कळ्ळें न्ही। तेच्या नंतर आमी सगळ्या म्हापसा बाजार आनी सगळे अक्षरशः 4 म्हयने आमी धूळ खाल्ली। तेंच्यांनी तेन्ना तें काम कंप्लीट केलें तेन्ना तो रोड आमकां टचअप करून बसून दिवंक ना तें काम म्हणूंक लागलें दुसऱ्या डिपार्टमेंटाचेर। हांव म्हणटा कितें जेन्ना आतां तुमी कॉन्ट्रॅक्ट दिता त्या कॉन्ट्रॅक्टाचेर तुमी MOI सायन करिना। सो म्हाका कितें दिसता आतां म्हाका एक दिसता हे जे कितें चल्लां पळय आनी हो जो येदो व्हडलो हे आसा तेजेर म्हाका दिसता सारकें हेंच्यांनी इन्क्वायरी करूंक जाय। एक्चुली डिपार्टमेंटा मार्फत करून इन्क्वायरी जावंक जाय आनी विजिलन्सूय जावंक जाय। हे म्हाजें ठाम मत आसा। काम जर सारकें परफेक्ट जाल्लें जाल्यार हो शॉक येवचोच नासलो न्हू। हे सांगूंक सोदता आतां पळय ही आतां येदो व्हडलो कॉन्ट्रॅक्ट डिपार्टमेंटान घेतलो न्हू आतां डिपार्टमेंटाचो हेड कोण आसा बरोबर एटलीस्ट तेणें तरी आतां एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन फाल्यां एक डिक्लेअर करूंक जाय की बाबा म्हापसा मार्केटान आपणें चॅक केलें आनी हेज्या फुडें कोणाकूच शॉक येवचो ना सारकें काम करून। हांव हे कित्याक मागता की बाजारांत आमचे आतां चवथीचे सगळे लोकां मदीं भंय आसा आनी दुसरें कितें आसा बाजारांत ऑलरेडी आमकां गिरायक ना आनी ऑलरेडी आतां म्हाका फोन येत रावले काल सकाळसून फोन येयलो बिचोलचो आरे पूण म्हापसान अशें आसा आमी शॉपिंगाक येवपाचें काय ना रे म्हणूंक लागले। सो लोकां मदीं न्हू एक भंय आसा। सो म्हाजी मागणी आसा की त्या डिपार्टमेंटाच्या हेडान तुमच्या कडेन प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सारकें हें करचें म्हणून। आमी ताका थोड्यो गोश्टी दाखोवन दिल्यो की बाबा खंय त्रुटी आसात ते तेंच्यांनी ते चॅक करता थायला जे तेंच्यांनी आयडेंटिफाय केले थोडे स्पॉट ते आतां परत एकदां चॅकिंग करतले। म्हापशा वाठारात कोयर काबार जाल्ले रस्ते कड्डम इमारती आनी आतां भुंयगत वीज लायनीचे बरेच लुकसाण जाल्ल्यान विजेचो धपको बसलो। या घडणुकांनी लोकांची न्हीद खळयल्या। म्हापशेकारांक आनी कसले कसले चमत्कार पळोवपाक मेळटले आतां काळच सांगतलो। गोवा 365 खातीर समृता खणगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू। आतां घेवया एक ल्हानसो विसव। विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो। नागरी पुरवण आणि लीगल मेट्रोलॉजी खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी व्हड कारवाय करून सालिगांव वाठारांतल्या बेकायदेशीर LPG स्टोरेज युनिटाचेर धाड घालून विविध प्रकाराचे 164 सिलिंडर जप्त केले। जप्त केले वळेरेंत 42 सीलबंद सिलिंडर, 32 बनावट व्यावसायिक सिलिंडर, एक घरगुती बनावट सिलिंडर आणि जायते रिकामी सिलिंडर आशिल्ले। हे युनिट परवानगी बगर कार्यरत आशिल्ल्यान भौशीक सुरक्षेक महत्वाचो धोको निर्माण जाता अशें अधिकाऱ्यांनी सांगले। बनावट सिलिंडराचो स्त्रोत सोदून काडपा खातीर आनी बेकायदेशीर कारवायेत वांटो घेवपी व्यक्तींची वळख करून घेवपा खातीर खोलायन चौकशी सुरू आसा अशें अधिकाऱ्यांनी स्पष्ट केला। गरजेच्यो वस्तू कायदो आनी हेर संबंधित कायद्या खाला गुन्यांवकार
लोकांर आड खर कारवाय जावपाची शक्यताय आसा. आणि बिटवीन सालेगाव आनीक हे आमचे पालघर हेचे मदीं हे काही लोक जे आसा जे हांगा धरल्या ते लोक सिलिंडर जे आसात ते सिलिंडराचे एकाचे 2 करताले म्हणजे हे करप दुसरी गॅस काडप आनी दुसरे हे करताले दुसरे करताले आनी अशें करून शेक तेंचे कडेन जवळ जवळ आमचे म्हाका दिसता जवळ जवळ आयज आमी हे धरल्या ते काल 7:35 हे जाल्ले हेजे हे सगळे स्टोरेज ते सिलिंडर ते सालेगांव विलेजीक तेजो 12 घंटे पडटा आनी ते हे जी कंडक्ट केली लिगल मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंटान आमचे सिव्हिल सप्लाय हे थंय वचून खंय तरी म्हायती मेळ्ळी की अशें हें चल्लां ते थंय वचून तेणी रेड मारले नंतर ते जवळ जवळ 120 जे सिलिंडर मेळ्ळे तेव्हा 164 मध्ये आनी ते सिलिंडर काही हे आशिल्ले 164 सिलिंडर आशिल्ले आनी हे सिलिंडर ते अर्धे अर्धे करताले एकाचे वाटेन दुसरे घालताले आनी अर्धे अर्धे सिलिंडर करपाक लोकांक ते दिवप म्हणजे हे मेसाज लोकांची फटोवपाचे लोकांचे पळय चलना ते गोंयभर चालूच आसा आनी ते चालू आशिल्ल्यान आमी तांकां आतां सगळे कडेन बंद करपाक आमी मडगांव रेट मागीर हांगा सांकवाळे आनी ही तिसरी आमी सालेगांव म्हणून अशें करून हे लोकांक नाटताले आनी ही तिसरी मडगांव सांकवाळे आनी हांगा सालेगांव तिसरी रेट मारल्या आमची सिव्हिल सप्लायचे जे आसा हे आसा ऑफिसर सिव्हिल सप्लायचे आनी मेट्रोलॉजी हेचे दोनूय तुमचे वचून थंय रेट मारल्या आनी हेका धरल्या. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समृता खणगांवकर आनी अरुण नायक. राज्य सरकारान अधिवेशनात सरकारी जागेत बांदिल्ले अनधिकृत घरांक आनी कोमुनिदाद जागेत बांदिल्ल्या घरांक कायदेशीर मान्यताय दिवपाचें थारायला. हाका लागून जायत्या जाणांक लाव मेळटलो. ह्या विधेयकाक लागून गोंयकार खोशी जाल्यात. कोमनिदाद आणि सरकारी जमनीचेर बांदिल्ली अनधिकृत घरां कायदेशीर करपाच्या निर्णया खातीर न्यू वाडेच्या लोकांनी मुख्यमंत्र्याचे उपकार मानल्यात. पहिलेच फावट सरकारान तांचे भलायकेचो खऱ्या अर्थान विचार करून तांकां अभिमानान जगपाची संद दिल्या. खंय हे म्हजें घर अशें लोक म्हणपाक शकतात. ह्या विधेयकाक तेंको दिवचो अशी मागणी थळाव्या कोमनिदादीन अधिकाऱ्यांक केल्या, कारण ताचो फायदो जायत्या लोकांक जातलो. गाडाफडीचे सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी तेजे गव्हर्मेंटाचे देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक कितलीशीं वर्सां जालीं हो एक इश्यू पेंडींग आसलेलो. आमची ती घरां आसलेली सगळी ती रेगुलायज जावंक नासली. सो आतां ह्या फावटी लास्ट पावसाळी अधिवेशनान तेणी एक बील पास केलेलें आहा सगळीं घरां रेगुलायज करची म्हणून. हांव खूब तेंचे देव बरें करूं म्हणटा. आमी सगळे निवडचे रहिवासी हांगासर येयलेले आसा, तांकां एक देव बरें करूं म्हणपाक. कित्याक हो इश्यू जो आहा तो खूब वर्सां पेंडींग आसलेलो. खुबशे येताले आमचे कडेन आमदारांनी सांगताले कितें आमी करता. त्या फावटी आमच्या वास्कोचे आमदार ताजी सरकारान हो प्रश्न एसेंब्लीन काडलेलो आनी त्या हेजेरूच धर्तरेचेरूच हो मान्य जाल्लो आहा. सो हांव तांकांय तेंचेय देव बरें करूं म्हणटा. सो जेन्ना हांव जाल्लो तेन्नासून म्हाजें घर आहा, पूण आजून रेगुलायज जावंक ना. सो आतां खुबशें दिसता म्हाका 50 वर्सां जालीं हो इश्यू आनी आयज हो आमकां सीएमान आमकां सांगला रेगुलायज करता म्हणून. सो हांवें तेंचें देव बरें करूं. आतां आमची सगळीं घरां खरें तर म्हाका इतको अत्यानंद जालो आनी सदांच आमी भिवन जगतालीं. घर बांदतना बसून आमी भितालीं केन्ना तें उडयत, आमकां केन्ना खाली करून वयचें पडा खबर नासलेलें आमकां. आनी आतां म्हाज्या एका भयणींनी म्हाका थोडें सांगलेलें, एका गव्हर्मेंट येयले तेंच्यांनी आमचे कडसून थोडे पयशे घेतलेले, लोक लायनीन उबे रावलेले घर लिगलायज जावपाक. सो तशें कितें जाल्लें ना. पण आतां फर्स्ट टायम आमची BJP सरकार आहा ती आमची घरां आमच्या नांवार करतात म्हणून सांगता, लिगलायज जाता. तेका लागून खूबच आनंद जाला. हेका लागून आमचे PM सर, CM सर, आमचे दाजी सर, तांकां हांव मनानसून धन्यवाद दिवंक सोदता. आमची घरां नांवार जाली जाल्यार आमकां केन्ना तरी लोन जाय आसता आमच्या भुरग्यांक फुडें शिकोवपाक. सो आमच्या घरार आमकां लोन मेळटलोच न्हू, आमकां मेळनासलो. खंय तरी लोक म्हणटात तुमची इलिगल घरां आहात, कोण आतां विकून दुसऱ्या जाग्यार वयता जाल्यार कोण आमची घरां विकती घेयनासलो, इलिगल घरां आहात म्हणून. सो आतां आमकां ते प्रॉब्लेम फेस करचे पडचे ना. सो हांव खरेंच धन्यवाद म्हणटा सगळ्या गव्हर्मेंटाक, तेंच्यांनी आमच्या नांवार ही घरां करतात.
आनी ती घरां करतकूच आमकां जागेचोय पयसो दिवचो पडटलो. सो जेन्ना आमकां दिवचे पडटले तेन्ना आमी गरीब लोक हा, मिडल क्लास हा, लोअर मिडल क्लास हा. सो आमची फायनान्शियल कंडिशन पळोवन आमकां तशें इन्स्टॉलमेंट दिवपाचे. गेली 50 वर्सां आयज जे सर्क्युलर जे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगला की एक सर्क्युलर काढला की 1972 नंतर सरकारी जागे आणि 1914 1994 नंतर कमदाद जागेन जी घरां आसा ती लिगलायज करपाचे अशें हे सर्क्युलर आसा. हें आयकून म्हाका एक खरी उमेद दिसली आणि हांव अभिनंदन करता मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत तशेंच तेंचे सगळे मंत्रिमंडळ तशेंच आमचो स्थानीक तरफदार आमदार दाजी साळकर हेंचें हांव अभिनंदन करता. तेन्ना आमी जाणटेल्या वांगडा हांवूय येयल्लो आनी एवरी टायम आमकां भिरांत आसतली की तुमची घरां मोडटली, म्युनिसिपालिटी येताली एवरी टायम. तेन्ना झोपडे जाले. पूण हांव आतां ह्या फिल्डान म्हणल्यार वास्को जे पळयता हांव लास्ट 40 years हांव पळयता डिफरंट लिडरशीप पळयता हांव रायट फ्रॉम दिला साळगांवकर टील आयज दाजी बाई. पूण ह्या लिडर्सा भितर हांवें इतको डिफरन्स पळयलो की हो इश्यू कोणी काडूंकूच नासलेलो, हो इश्यू कोणीच काडूंक नासलो. पूण दाजी बाई जेन्नाच्यान येयला वास्कोची जायती सुदारणा जाल्ली आसा. जशें आमी हांव तुका सांगूंक शकना कितके इश्यूज तुमचे सॉर्ट आउट केले ते. पूण इज अ बीग डिफरन्स. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आणि अरुण नाईक. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. साउथ सोसायटी आरियलान CRC चिंचिणीक मेन्शन हाऊस फुटबॉल करंट सर्तीचे क्वॉर्टर फायनलीत हारयलो. 3-2 अशा गोल फरकांनी वर्चस्व गाजयले. कुंकळी चिंचिणी सरकारी शाळेच्या खेळामळार कुंकळी युनियनान घडोवन हाडिल्ले मेन्शन हाऊस फुटबॉल करंट सर्तीच्या क्वॉर्टर फायनलींत साउथ सोसायटी आरियलान CRC चिंचिणी आड 3-2 अशा गोल फरकान जैत जोडले. मेन्शन हाऊस फुटबॉल कप 2025 इंटर-विलेज फुटबॉल टूर्नामेंट ऑर्गनाइज्ड बाय कुंकळी युनियन. हो टूर्नामेंट आज स्टार्ट जाता. इनॉग्रल मैच सांत जोसे आरियल आणि CRC चिंचिणी हे एवरी डे 4:30 गेमी आसतल्यो आणि शेवटाचो खेळ जातलो 7 सप्टेंबर 2025 4:30 वाजता. आमी हो टूर्नामेंट हे स्पॉन्सर केला मेन्शन हाऊस ड्रिंकींग हे ताका आमी अर्जांतान देव बरें करूं म्हणटात. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार. गोंयांत मंगळारा उटंगराचो पावस, वादळी वारे आनी खर दर्याक लागून मंगळारा राज्याचेर परिणाम जावपाची शक्यताय आशिल्ल्यान ऑरेंज अलर्ट जारी केला. IMD नुस्तेमारी आनी दर्यादेगेर वचपी लोकांक सादूर रावपाचोय शिटकावणी दिल्या. IMDन उत्तर आणि दक्षिण गोंया खातीर ऑरेंज अलर्ट जारी करून मंगळारा कांय सुवातांनी उटंगराचो पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. वाऱ्याचो वेग वराक 30 ते 40 किलोमीटर आसतलो, जाका लागून दिसपट्टे जिणेचेर आणि येरादारीचेर परिणाम जावंक शकता. तशेंच नुस्तेमारी करप्यांक लेगीत शिटकावणी दिल्या. मंगळारा राती 8:30 वरां मेरेन सुमार 3.1 ते 3.4 मीटर उंचायेच्या ल्हारांचो अदमास आसा. दर्यादेगे लागीं आशिल्ल्या कार्यावळी पासून पयस रावपाचो आणि सादूर रावपाचो सल्लो अधिकारी, मरीन ऑपरेटर आणि पर्यटकांक दितात. दिसाचे तापमान सुमार 26 डिग्री सेल्सियस आसपाचो अदमास आसा. तातूंत उण्यांत उणे 24 डिग्री सेल्सियस आसतले. गोंयांत खर हवामानाची शक्यताय. गोंया खातीर ऑरेंज अलर्ट. मंगळारचे चडावत आणि उणे तापमान 26 ते 24 डिग्री सेल्सियस. कांय वाठारांनी उटंगराचो पावस. नुस्तेमारी करप्यांक शिटकावणी. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयची कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.